केन्ना हो इन्सिडेंट हे जे रिटर्निंग हे जाल्यार कसो? सकाळी तिनांक सुमार हे जाला. तीनच्या दरम्यानूच जाला ते. आनी त्या टायमार जावन मातशें बरें पडलें. कित्याक तुमकां गाडी येत आसता, मागीर भुरगीं इस्कॉलाची वयता अशीं चलत ट्युशनाची बी. आनी दुसरें केन्नाय कितें जावपाक शकतालें. पण ही पडपाचो अदमास आशिल्लो तुमकां काय? अदमास आशिल्लो म्हणजे 2-3 दिसां पयलीं हांवें स्वता एका आमच्या पंचाक सांगलां आनी खुबश्या वॉट्सअप ग्रुपांनी फोटो काडून घातले हेजे, हे मार्कींग करून घातल्या हे फोटो. आनी 2 दिसां पयलींच घातल्या पडपाचें आहा म्हणून तुका शक्यता आसा म्हणून. हो कितली तेंपाची म्हाका ओल्ड? म्हाका दिसता ती भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार बी त्या टायमार बी बांदल्या आसतली अशें एक आयकल्ली गोश्ट. पण आतां हांगासर हें वयर देवूळ आहा पुर्वचार्याचें, सो तेका कितें धोका आसा हेजे बद्दल पडल्या म्हणून? मेन म्हणजे आतां सारकें लागीत आहा न्हू तें जावपाक शकता. भितर आतां कितें कशें कितें परिस्थिती आहा भितर जमिनी भितर तें कळना न्ही. पण तुमी आतां कोणाक कळयला बीन आतां हे पडल्या? सकाळी आमचो आमदार बी येवन गेला, आमचो मंत्री सकाळी तांचो मातून गेला. आनी तेच्यान पयलीं पंच बी ते येयल्ले पडल्या उपरांत. सो आतां बांदपाचें कशें कितें बांद? आतां अशें कितें हांव पावलो ना तेन्ना, सुदीन बाबा येयल्लो तेन्ना हांव पावलो ना. हांव मातसो बिजी उरलो आनी येवन गेलो म्हणून सांगलें म्हाका मागीर लोकांनी बांदून गेले. पण ही देवस्थानाचीच हें कंपाउंड वॉल आसली रिटेनिंग काय? ते रस्त्या खातीर हे केल्ले आहा न्हू ती. सादारण कितले अशें लॉस जाला आसतलें? म्हाका दिसता ते RCC न्ही ती? घर आसलें न्ही तेजे ते बाथरूम बी आसलो तो बी सुद्दां पडला. तोय पडला? हय. ओके. सो आतां म्हाका दिसता काडपाक लागून कोण पावूंक ना हांगासर अजून पर्यंत? ना अजून काडपाचें कांय येवंक ना. येवन गेले आमचे प्रतिनिधी हेजे ते येवन गेले. आतां फुडें तेंच्यांनी कितें केलां कितें ना तें आतां फुडें कळटलें आमकां. ओके. जावपाक जाय आतां पळय तुमच्या फुडें गाडी येता वयता आनी आख्ख्या गोंयचे लोक हेवटेनसून वता. मडकय इंडस्ट्रियल जाल्ली आसल्या कारणान खंयच्या गांवांतले भुरगे थंयसर कामाक आसा. तेंचे वचप येवप अशेंच. होच रोड सामको बिजी रोड. हो बिजी रोड रातची जाल्ली म्हणून काय इन्सिडेंट जाले. 3 जाले, 3च्या टायमार जाले म्हणून हांगा कोण ना कांयच न. तशें देवान बाबड्यान कितें तरी करून घेतलें तें अशें आतां लोकय म्हणटा. वचार्या देवस्थान हें जागरूक देवस्थान तें. तुमी पळयता आसतले हांगा गावण्या वरड म्हणटा थंय हांगाचें एक पुर्वचार्याचें देवूळ आसा, जागृत देवूळ. आनी हांगासर 3:30 सुमार ही फातोडीचेर ही जी रिटेनिंग वॉल आसलेली रस्त्याक लागून बांदलेली, प्लस तिका तेकोन वयर हें जें देवूळ आसा आनी राती अकस्मात ही कोसळ्ळी. आनी म्हाका दिसता स्थानिकांनी हांगासर हेच्या पयलीं ही कोसळटली म्हणून निशेध दिल्ले म्हणल्यार पंचायतीक दिल्ले, पण तेंच्यांनी कांय एक्शन घेवना. आनी म्हाका दिसता ही 3:30 पडली. पण हांगासर हो इतलो बिजी रोड, कित्याक हो रोड आसा हो इंडस्ट्रीक कनेक्ट जाता. सो तेका लागून फातोडीचेर पडल्या म्हणून कोणाक कांय हानी जावंक ना. आनी आतां हांगासर जे आमदार आहा मंत्री हांगासर पळोवन गेल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता ही स्थिती अशी डेंजर आहा की बाकीची रिटेनिंग वॉल केन्नाय कोसळपाक शकता. सो तेन्ना म्हाका दिसता संबंदीत अधिकाऱ्यांनी येवन बेगीन कितें आतां हें क्लियर करून हांगासर कितें आडस विडस करून बॅरिकेड करून लोकांक येता वयता गाडयांक कितें तरी हेजे फुडें त्रास जावपाक जायना हेजी दखल घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. गावणेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.